तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव स्वरांजली नायक. ओके, कितले जाण कॅन्डिडेट आशिल्ले तुमी? आमचे 3 जाण कॅन्डिडेट आसले आनी 691 वोटींग आसले टोटल. सो तितूंतले 588 जाल्ले वोटींग आनी म्हाका 347 वोट पडले. तुजें मुखाल्लें कितें डेवलपमेंटा खातीर? मुखाल्लें म्हणल्यार मेन म्हणल्यार हांव आमच्या सगळे गांवच्या लोकांक थँकफूल आसा खूब. ते म्हाजे सपोर्टार रावले, तशें आमच्या आमदाराक, आमचे सगळे पंच मेंबराक, आमचे झेडपीक, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा की म्हाका ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली इलेक्शनाक उबें रावपाक आनी म्हाका निवडून हाडलें. आतां हांव मेन म्हणल्यार आमचे सगळे डेवलपमेंट जे पेंडींग आसा हे सगळे आमच्या आमदारा बरोबर सगळे हे कंप्लीट करतले. अशें ना की ओपोजिशन आसा कितें आसा, कांयच ना. सगळे आमदाराक घेवन हांव आमचे सगळे पेंडींग वर्क आसा तो कंप्लीट करतले. एज अ यंग कॅन्डिडेट तूं निवडून आयला, कितें विचार करता यंगस्टर? खूब अशें बरें दिसता, पूण एक म्हाका बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा हे यंग एजीचेर. सो म्हाजी खूब फूल ट्राय करतले की हांव सगळें डेवलपमेंट करतलें आमच्या गांवांत.